मुखेल वड, कित्याक म्हजें मांस कोरें खाण आनी म्हजें रगत कोरें पिवण। नियाळाक आदार, आमी पवित्र मिसाचे भेटेन घडटा ते भाशेन दिसाच्या दिसा वो आयतारा दीस वांटो घेता। मिसाची गोडसाण आनी अनुभव आमकां आसा आनी अशें उद्गारलोलें आमी आयकलां। मीस आमचें जिवीत, पवित्र मिसाचे भेटेन जेजूचें कोश्ट, मरण आनी पुनर्जीवणपण आनी त्याच बरोबर जेजूचें हाजीरपण मासा रोगता बरोबर आमी नियाळटा। घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड, आनी काल्स घेवन देवाक दिनवासून सोमेस्तांक म्हणलें, हातलें पियेयात, हें म्हजें रगत, कराराचें रगत। सगल्यांक पातकाचें भोगसणें जोडून घेवचे खातीर जेजून अशें केलें आनी आख्ख्या मनीसकुळा पासत निमाण्या शुक्रारा दिसा निमाणीं उतरां तेतेलिस्ताय म्हणजे सगलें सोंपादलें अशें म्हणून प्राण सोडलो। जेजून न्हय आपली कुशी केली बगर आपल्या बापाची येवजण मानून घेवन आनी ताचो वावर फुडें व्हरूंक आपल्या जिविताची बोली केली। व्हडांतली व्हड मिलाग्र आनी विधवीत म्हणल्यार गोवायकी भावार्थाची। जेजू उंड्या आनी सोऱ्या रुपान आल्ताराचेर जिवो जाता। सांत कार्लोस आकुतीस, मारिया गोरेटी, जेजूचें सुपुल्लें तेरेज आनी रिता कासिया हीं भागिवंत आल्तारार येतोल्या जेजूक भेटूंक आनी शेवूंक पिशीं कशीं आशेवन रावतालीं। आमी दर दिसा ह्या जेजूक आल्तारार भेटूंक, मिसान वांटो घेवंक वावरुया आनी ह्याच अणभवलेल्या जेजूक दुसऱ्याक गोवायकी दिवंक प्रयत्न करुया। म्हजो थाराव, मिसाचे भेटेन भावार्थान आनी पवित्रपणान वांटो घेवन वरवशान जियेतलो।